Sorvespora mukhariat takadin vasuya. Sorvespora mukhariat takadin vasuya. Totir kodo amchetaro takavakanuya. Sorvespora mukhariat takadin vasuya. Oki pritum soglo sousa tachahata dasa. Utsus porvot kokodore tanis kodun harnya. Sorvespora mukhariat takadin vasuya. Sorvespora mukhariat takadin vasuya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावें Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. मोगाळ बाबडींडो आयचे पयलें वाचप आमकां आपयता ओदीक आनी ओदीक देव ही आमची व्हडली गिरेस्तकाय ही आमी ओळखून घेवंक आनी ह्या संवसारांत जियेता तेन्ना आमी दास्ती घेनासतना जिवंक आमकां आपयता. तेच बरोबर आयच्या शिवर्तमानान जेजू आमचो खरो सुमी म्हूण आमी ओळखून घेवंक मानून घेवंक आमकां ओवलो. तर ह्या संवसारांत जियेता तेन्ना सबार पावटी घडये आमी संवसाराचेरूच नदर घालून जियेल्ल्या खातीर सर्गींचे तेवे एकठांय करूंक चुकलेल्या खातीर असल्या दुसऱ्या पातकांचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोदपुरविदात देवाक आनी तुमकां बाबडींडो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बेगीन सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवतांनीक भोगतांक आनी तुमकां बाबडींडो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुर्विदात देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. Somia kaklut ko, somia kaklut ko, Krista kaklut ko, Krista kaklut ko. Somia kaklut ko, somia kaklut ko. प्रार्थुया मागुया आमचे एकल्याच्याय गोजां खातीर किरीत भाशेंत मागता एलारिको रोड्रिगीस म्हयन्याचो उगडास आनीक जल्माचो किरीत भाशेन उडगास करून ह्या भावा खातीर मागता. तशींच हेर भाव भयणां खातीर मागुया जीं मरून गेल्यान तांकां सासणीक शांती. जीं जल्म दिसपाळटात हे समोरम कोतात तांचेर आशिर्वाद. पिडेन दुयेंत अस्कोत आहात तांकांय आशिर्वाद मागूंक लायला. सोंपलेल्या जेम्स वाज आनी आंतोनियो बारेट तांकांय सासणीक शांती. देवा आमच्या बापा पवित्र सुमोटेचे सगळे नेम तुवें तुज्यान पेल्याच्या मोगाचेर थारायले. तुज्यो आज्ञा पाडून सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फाव कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणांच्या सासणाक. Amen. उपउद्योगशाचे पुस्तका वेलें वाचप.
पोळक्याचे पोळके म्हणटा उपध्यक्ष. पोळक्याचे पोळके सोगलेंच पोळके. सुर्या पोंदा गामयोन हुमयोन वावरून मनीस कितें जोडटा? एक पिणका वेता आनी दुसरी पिणका येता, पूण प्रितूम सदांच तशीच उरता. सुर्या उदेता, सुर्या पडटा, मागीर तो आपले सुवातेर वेगान धांवता आनी नव्यान उदेता. वारो दोखिणेक मारता आनी उपरांत उत्तोरीक वेता. तो परतून परतून घुंवता आनी नव्यान घुंवक वेता. सगल्यो नदी दर्यांत वेतात, पूण दर्या केन्नाच बरो ना, आनी तोरी धांवतात थंय नदी व्हांवन व्हांवन वेतात. सगल्यो वस्तू आमकां त्रास दितात. खंयच्याच मनशान म्हणोन नजो, पळोवन पळोवन दोळे उबगोनात, आयकून आयकून कान वाजेनात. कितेंय आदीं आसलें तशें परतून जातोलें. कितें केलां तें नव्यान करतलीं. सुर्या पोंदा नवें कांयच ना. पळयात, ही एक नवी वस्त अशें खंयचे वस्तू विशीं म्हणोंक जाता? जायतो काळ आमचे आदीं ती आसली. आदल्या काळार घडलोल्याचो उगडास मात उरो ना. तेच परी फुडल्या काळाचे मनशाक येता त्या वर्साचोय उगडास उरचो ना. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक जबाब. सोळेस्परा पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. आनी एकदां म्हणुया, सोळेस्परा पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. मनशाचे पुता दुआनो चलात परतून. ह्या एकाच उतरान मनशाक तूं परतून मातेक धाडटाय. काळाचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सरून वेता. अशी तुज्या दोळ्या मुखार 1000 वर्सां. जबाब. सोळेस्परा पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. उठाच्या वेळार सोंपण कशें फुलत्या तोंडा वरी. मनशाचो जीव तूं नाच करताय. सकाळचे ते किल्लोता आनी वाडटा. सांज पावली म्हणल्यार बावून सुकता. जबाब. सोळेस्परा पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरून दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजान मेळटली जाणवाय परतून ये सोळेस्परा. केन्ना पुर्यान रागाबरीत रावतलोय. तुज्या चाकराचे तुका चुरचुरे दिसूं. जबाब. सोळेस्परा पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उल्हासशें कोर. सोळेस्पराचे बोलेपणान आमचे देव. आमचे हाताचो वावर सुफळ कोर. होय, आमचे हाताचे वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जबाब. सोळेस्परा पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. उद्गार. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. जेजू म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगोर म्हजे वरवीं. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia.
Hallelujah, Hallelujah. सर्विश्व तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. हेरोद उपराजा घडटालें तितलें आयकून घुस्पोतालो, कित्याक कांय जाणां जिवांव मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला अशें म्हणत, दुसरी एलिजा नव्यान दिश्टी पडला म्हणत, तरूय हेर आदल्यांतलो कोण एक प्रवादी जिवंत जाला अशें म्हणत. पूण हेरोद म्हणूंक लागलो, जिवांव ताचें शीस हांवें तर कापलें. जाचे विशीं ह्यो खबरो हांव आयकतां तो कोण तर, आनी ताका काश्या पडयोंक तो आशेतालो. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबडींदो, तुमी घोडे एक काणी आयकुली आसतली सबार पावटी. एक व्हडलो मनीस आहलो खंय दोनी, ताणें दोग मनशांक सांगलें खंय, तुमी सकाळीं तान सांजे जी स्वाद तुमी माडयतात ती तुमची जातली. एक आशेचो आहलो. ताणें कितें केलें खंय, सकाळीं तान धांवंक लागलो. धांवन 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 ताणें जमीन एकठांय केली. आनी सुर्या पोदच्या आदीं तो उदीक धांवंक लागलो. आनी सुर्या पोदच्या आदीं ही जमीन एकठांय केली ती ताका मेवली वो ना म्हाका दिसना. कित्याक तो थंय खंय एटॅक येवन मेलो. कित्याक तो दिसभर मातशें विसो घेवंक ना, इल्लें उदक पिवंक नाय, जेवंक नाय, रेस्ट घेवंक नाय, शेकी मेवन पडलो आनी मेलो. दुसरो मनीस आहलो, तो सकाळीं सुरू केलें, सवकास चलतालो. जेन्ना उदक जाय आहलें, तान लागली उदक पियेलो. जेन्ना भूक लागली तेन्ना जेवलो. जेन्ना विसो जाय आहलो तेन्ना विसो घेतलो. जेन्ना मातशें सावडी जाय आहली तेन्ना सावडी घेतली आनी ताणें थोडी जमीन एकठांय केली. म्हणटूच कोणाक अदीक बरी खुशालकाय फाव जाली ह्या दुसऱ्या मनशाक. कित्याक ताणें आपणाचो ब्रेक घेतलो, फावो ते वेळार उदक पियेलो, फावो ते वेळार जेयलो, विसो घेतलो आनी जमीन ताची जाली. वय मोगाळ बाबडींदो, आयज अशेंच कितें आमी पयल्या वाचपांतल्यान आयकता. उपदेशाच्या ह्या पुस्तकांतल्यान हो बरोवपी, तो म्हळ्यार सोलोमोन, तो एक व्हडलो राजा इस्रायल पोज्जेचो. तोच आयज ह्या पयल्या वाचपांतल्यान आमकां एक शिटकावणी दिता. ते म्हळ्यार पोलकेपणांतलें पोलकेपण, वॅनिटी ऑफ वॅनिटीज. ह्या संवसारांत आमी जियेता तेन्ना कोण भाशेन आमी जियेता तो सांगता. मोगाळ बाबडींदो, सोलोमोन राजा ह्या पुस्तकांतल्यान एक खरेंच व्हडली गिरेस्त म्हळ्यार देवाचें राज. देवा पासतूच आमी जिवंक जाय तें आमकां आयज आमकां शिटकायता. सोलोमोन राजाक सगलें देवान दिल्लें, ताका कितें दिवंक ना. तरी आसतना निमणें ताची उत्तर पिरायेर तो नियाळोंक लागलो जिवीत म्हळ्यार कितें तें. देवान ताका जाणवाय दिल्ली, विजडम दिल्लें, ताका पदवी दिल्ली, ताका पावर म्हणटा आमी ग्रेस्काय दिल्ली, रिचीज, मान दिल्लो, ऑनर दिल्लें, व नामना दिल्ली, रेप्युटेशन, आनी तेच बरोबर देवाचो आशिर्वाद. आनी तो हे पोरजे करीत भाशेन ह्या वाचपांतल्यान एक शिटकावणी दिवंक सोदता. तो म्हळ्यार आमकांय आनीक ते पोरजेकूय तो हें वाचप आमकां शिटकायता की आमी शेकी मेळोन ह्या संवसारांत जियेता तेन्ना आमची सर्गींची नदर आमी काडिना जावं. देव आमची व्हडली ग्रेस्काय आमी ओडकून घेवंक किरीत भाशेन आमकां आपयता. ते खातीर मोगाळ बाबडींदो, तुकाय म्हाकाय हे वाचपांतल्यान हो संदेश. आयज मनीस जायते भाशेचे आयच्या पयल्या वाचपांतल्यान जायते भाशेचे आमी विचार करता. ते म्हळ्यार जायते फावटी लोक विचारता, हांव इतलें बरें करून देवाची खुशी करून म्हाका हें कित्याक? खरें देवाची खुशी काय ती? दुसरे सुवातेर जिविताचो ओट कितें, मिनींग ऑफ लायफ. जिवीत म्हळ्यार कितें हो जायते फावटी विचार करतात. मागीर म्हजें कितें जातलें? उपरांत थोड्या तेंपानी म्हजें कितें जातलें? वॉट इज टू बिकम ऑफ माय लायफ? हें आमी विचार करता. आनी मागीर निमणे सुवातेर मोगाळ बाबडींदो, आमकां सोलोमोन जशें ते पोरजेक सांगता तें तुकाय म्हाका सांगता. कित्याक तो म्हणटा, परहॅप्स गॉड इज आस्किंग यू टू रिथिंक युअर पर्पज एंड डिरेक्शन. म्हळ्यार देव तुका आनी म्हाकाय एक विचार करूंक आपयता.
पोत्तून म्हज्या जिविताची चाल कसली, ती चाल म्हजें जिवीत म्हजें वागप ह्या संवसारान कसलें मनान हांव जियेता. आनी त्या खातीर कांय बरें ह्या आयच्या वाचपांतले आमी जबाब दिला. सर्वेश्वरा पिडकेचे पिडकेन तूंच म्हजो आसरो, देव म्हजो आसरो, देव म्हजी गिरेस्तकाय, देव म्हाका खुशालकाय हें आमी ओळखून घेवपाक ह्या संवसारांतले थोडे दिसांत आमी जियेता तेन्ना अदीक आनी अदीक संवसाराची नदरेन आमी जिवंक आनी देवान दिला तें गोडे म्हाका जिवीत गूण गिरेस्तकाय बऱ्या कामा खातीर वापरूंक आमकां आदार मागुया. आनी आयच्या शिवट्ट मनांत आमी पळयता जायते फावटी आमी म्हणणें आयकता, गिल्टी कॉन्शियन्स स्पिक्स. उत्सांबोड अंतस्कन एके भाशेन उलयता. आतां आयज आमी पळयता हे शिवट्ट मनान हेरोद पादशान जुआन बावतिस्ताक मारलो. आतां लोक म्हणटा पोत्तून जुआन बावतिस्त जिवो जाला, कोण एक प्रवादांतलो कोण एकलो आयला, वो एलिजा आयला. हें आयकोन हेरोद पादशा भियेता. जुआन बावतिस्त ताका हांवें तो मारलो, पोत्तून तो कसो आयलो, आनी तो पळयोंक सोदता. मोगाळ बाबडीनो पळयोंक सोदता म्हणजे कितें, कसल्या मनान तो पळयोंक सोदता, ताचें कॉन्शियन्स सारकें ना. ताणें जुआन बावतिस्ताक मारलेलो, आतां पोत्तून तो आयला जाल्यार ताका पळोवपाक वायट मनान तो पळोवंक सोदतालो. आयज जेजूक तूं आनी हांव कसले मनान पळोवंक सोदता, ताका मेळोवंक सोदता, ताजेशी वेता बऱ्या मनान वचपाची गरज आसा. त्या खातीर आयच्या वाचपांतल्यान आमी जबाब आमकां दोनूय वाचपांतल्यान म्हळ्यार आमी खुशाल जावं, कंटेंट वीथ आमी म्हणटा. गोंयकारांक आमी सुसेगाद म्हणटा, पूण तें नॅगेटीव न्हय. कंटेंट म्हळ्यार आमकां देवान दिला तें घेवन आमी खुशाल आसपाची गरज आसा. आनी मॅड रेस आमी म्हणटा कमावपाची एकटावपाची ती सोडून दिवंक आमकां आदार मागुया. दुसरे सुवातेर व्हडल्यांतली व्हडली गिरेस्तकाय म्हळ्यार देवाचें राज, द किंगडम ऑफ गॉड, हें व्हडली गिरेस्तकाय म्हणून त्याच ही गिरेस्तकाय आमी एकटावपाक, हे थेवी आमी एकठांयपाक आमकां आदार मागुया. आनी निमणे सुवातेर मोगाळ बाबडीनो बऱ्या मनान जेजूशी आमी वचूया, जेजूक आमी पळोवया, आनी तो दिता तो संदेश आमी घेवन आमचे जिवितान बरीं पावलां मारूंक ते जेजूचो आदार ह्या मिसान आमकां मागून घेवया. Between Vedar Gayan Korea, C38, page number 44. Tukas Baba Sur Moje Dita Duka Ekanye Tukas Vopta Sur Moje तुझे खुरका शेले मुझे हाथ गे मुझे पाएंगे स्वीकार को रावता कोशे तुझो मोई मो पोरगोट करू शुकोबो सोगल्यां दिवून Tukas Baba Sur Moje Dita Tuka Ekanye Tukas Vopta Sur Moje Tujhe se kurka shele. Mucha बावबडीनो मोच्यान तुमचें बलिदान सोद पुरविदात देबापाक मानता तसलें जामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. सर्वेश्वरा आमच्या बापा, तुजी पोजजेची देणी प्रोत्साहन जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी बाबाटान सोत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फोड आमकां मेळोसो कोर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवींग. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सव्य आसूं, तुमचे सव्य आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेश्वरा आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कूड तुवें रचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. हे खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा.
प्रितुमे तुका वाकाणटा तारोन मेवलेली तुजी पोलजा स्वर्गार एका तड्यान तुका दिनवासता तुज्या सोंता भोगतांची सोबा देखून सगल्या देवदूतां भोगतां संगती संतोषान आमी तुजी स्तुती म्हणटा पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेश्वर तूं स्वर्ग आनी संसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावीन येता तांकां जय उंच सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत आपलीच कुशीन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच पोरीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वावरत येलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartaco gud porgotuja. Sumia Jesu ami ondokata ani heka sintle pietau title pauti tu voi bovan Iesur ami tuce moron porgota बापा जेजूच्या मोदनाचो आनी पुनर्जवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रितुमेंचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनीक फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आज सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जवणपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पुडेवंक फाव कर आमा समेस्तांची आख्या संवसाराची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागीवोन जुजे बागीवोन दोर्मदूत फिलीप आनी जाकोब सोर खाणी तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर बागीवोन जुजे वाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पुर्विदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन देवाचें राज आमचे मदें येवंक ह्या संवसारान दिल्लें आमकां ह्या जिविताच्या देण्यांतल्यान गुणांतल्यान दुसऱ्या आशिर्वादांतल्यान आमी बरेपण आमकां दुसऱ्यांक जावंक आदार मागून म्हणुया आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पुरोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार
दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशां नोतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आ सोर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटांचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ओ जेजू आमचो सुमी आमकां खोरो देवो आमकां कुरो मारूक ताच्या जेवणाक असले मनान आमी वांटो घेतात ती सगलीं सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली आत्मीक कोमुन्यांव मोज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगल्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा तुजे सोरशिलो कोदसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका आमेन Jesu nakamaka reskai Jesu kange sogli bodai Du Jesu tu smakazai Du Jesu tu smakazai Jesu nakamaka bodvi Jesu kange sogli podvi Tu Jesu tu smakazai Tu Jesu tu smakazai प्रार्थया सोर्गींच्या बापा तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय आमची अस्कोतायेक लागून पोत्तून पोत्तून आमी पडटा तेन्ना ह्याच बोडान तूं आमकां दोयेन उबार आनी सांबाळ असो ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सुरवणेचो फळ आमचे जिणेचे चालींत आमी बोगिसो आनी दाखयसो कर क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं Amen सुर्वेश्वर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं सोर पुर्विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं Amen वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडका शेवटाक गायन करूया F19 पेज नंबर 94 Sanglole tuwe amka Jesu somia Zanciał ty zwon uzwar soglia Karzani amcia tu gelo darot mo Zolto dorun kormo gauzo Oileu somia bukentaniun
संतोष बोरीत वेता जिविताचो उंडो शेवून सेवा करूंक तयार जाले